social activist Shankar Polji came in support of traditional fishermen and request fisheries minister to support them. हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पोळजी आमच्या गोंया खातीर हांव आमचो फिशरीज मिनिस्टर गोंयचो बाब निळकंठ हळर्णकर तुका हांव सांगपाक सोदतां. हे जे नुस्तेकार भाव आसात न्हू आमचे गोंयचे, हे मरे कितलेशे पिढ्यान पिढये मरे हो वेवसाय करीत येयले आनी मरे तांकां पयलीं मरे केन्ना इतलो त्रास जायनासलो. आतां मरे हे तुमचे जे सरकार आसा न्हू, हे सरकार मरे सगळ्यात गोंयच्या मरे लोकांच्या फाटल्यान लागला. शेतकाराच्या फाटल्यान लागला, टिचरींच्या फाटल्यान लागला, कितें सगळे जे जितले सेक्टर आहात न्हू ते मरे सगळ्यांच्या फाटल्यान लागला आनी गरिबांक मरे त्रास करपाक लागला. आतां जे नुस्तेकार भाव जे हाल वनियस काडून बाबडे मरे तो धंदो मरे तेंच्यांनी तिकोवन थेयला. आयज कितलोसो तेंच्या हातींतलो धंदो गेला. आयज भायले नुस्तेकार येतात आनी गोंयान धंदो करतात आनी कोटी कोटी छापोवन वयता. जेन्ना फॉर्मेलीन इश्यू जालो खबर आहा तुका, तेन्ना मरे नांव कोणाचे पिड्ड्यार जाले खबर आहा तुका? आमच्या गोंयच्या नुस्तेकार भावांचे नांव पिड्ड्यार जाले. कोणाच्या कर्मा खातीर? हे भायले नुस्तेकार येतात, कितें ते फॉर्मेलीन घालतात नुस्तेकार आनी आमकां खावयतात कितें. आनी तेचेर सुद्दां मरे व्हडलीशी एक्शन जावंक ना. जाय तशी मरे एफडीएन सुद्दां मरे व्हडलेशे तेचेर मरे हे करूंक ना. तो मरे इश्यू मरे थंडावलो कितें. आनी आयज सुद्दां मरे कितलेशे फॉर्मेलिनाचे नुस्तें येता गोंयान, कळ्ळें तुका, पूण मरे तेचेर कित्याक एक्शन जायना तें आमकां खबर ना. सो आयज मरे जो इश्यू आसा न्हू आमच्या नुस्तेकार भावांचो, जे भायले ट्रॉलर्स आमच्या उदकान येवन मरे फिशींग करतात आनी तांकां बाबड्यांक लुकसाण जाता, सो मरे तो इश्यू मरे सारको हँडल कर. हांवें पळयला काल तूं खंय उलयला त्या ऑथॉरिटीजां कडेन, पूण मरे आयज तूं असो बेश्टो उलोवन फायदो ना. सीएमाची मध्यस्थी करून त्या लेवलाचेर ते मरे टॉक्स जावपाक जाय आनी तेचेर मरे एक परमनंट सोल्युशन काडपाक जाय. तुका आनी एक सांगता, मालवण मरे थंयसर आमचे जर गोंयचे पळय बोटी तेवटेन गेले न्हू जाल्यार ते धरतात मरे आनी मरे मिनिस्टराची सुद्धा बोट असली न्हू डायरेक्ट भितून उडयतात. ते आयकनान सुद्धा ना. कर्नाटकान सुद्धा सेम परिस्थिती. जाल्यार आमच्या गोंयच्या उदकांनी तांकां आमी नुस्तें कित्याक मारपाक दिवपाक जाय रे? जेन्ना आमचे नुस्तेकार भाव उपाशी आहा, कितें तांकां धंदो मेळना, जाय तशें नुस्तें मेळना. आख्खो दिसभर बोटी भोंवडोवन जर तांकां नुस्तें मेळना आनी तांकां जर लॉस जाता, ताका जबाबदार कोण रे? सरकार सपोर्ट करता? एक जाळे कितले पडटा ते खबर आहा मरे? ते कामगार हाडपाक कितले पडटा ते खबर आहा मरे? कितें. सो आयज जो आमचो नुस्तेकार भाव जर काबार जालो न्हू जाल्यार आमी गोंयकार काबार जातले, आमकां नुस्तें मेळचें ना. आनी भायले जे नुस्तें येता न्हू ते खावपाक तेंची गॅरंटी ना. ते नुस्तेकान कितें फॉर्मेलीन घालता काय आनी कितें घालता ते. केरळाचें नुस्तें येता, कर्नाटकाचें नुस्तें येता, मालपेचें नुस्तें येता, मागीर महाराष्ट्रांच्यान नुस्तें येता. कितें ते हांगासर हाडून ते प्रिजर्व जावपाक जाय म्हणून कितें घालता ते आमकां खबर ना. सो हांव निळकंठ बाब तुका सांगपाक सोदतां, आमच्या गोंयच्या नुस्तेकार भावांक कोऑपरेट कर, साथ दी, तांकां सपोर्ट कर. तुका तेंच्या खातीर ती फिशरीज मिनिस्ट्री मेळ्ळे, तेंच्या खातीर ती फिशरीज मिनिस्ट्री मेळ्ळे. कितें. सो आयज तांकां तुजी गरज आसा. कितें रे, तुजे डिसिजनाची गरज आसा. आयज तूं जेन्ना मिनिस्टर तेन्ना तूं डायरेक्ट थंय सांगपाक जाय की म्हाज्या गोंयान आपूण भायले नुस्तें ट्रॉलर्स येयले सीज करतलो आनी सोडचो ना म्हणून. कळ्ळें तुका? कितें रे, असो भंय आसपाक जाय. डॅरिंग कसो उलय, कळ्ळें तुका? भियो नाका. आमचो साथ जाय जाल्यार आमी तुका सपोर्ट करपाक रेडी आहा, तुका कोणाचो भंय जर दिसता जाल्यार. पूण आमच्या नुस्तेकार भावांचेर मरे अशी पाळी येवंक जायना. काल म्हाजो एक नुस्तेकार भाव पेले, तेजे स्टेटमेंट हांवें आयकले. तेजेर तो एक जीव दिवपाचे उलोवपाक लागलो, आपूण मरतलो म्हणून. कित्याक मरपाक जाय रे आमच्या नुस्तेकार भावांनी? कित्याक मरपाक जाय? तेंच्यांनी कोणाक नागयला? तेंच्यांनी मेहनत करून, कितें रे, कश्ट करून पोट भरला. हांव कोणाक नागोवंक ना. कितें रे, आयज ते रिणा ना. बोट जेन्ना काडटा तेन्ना रीण काडचें पडटा, कळ्ळें तुका? सो अशें मरे खुबशे आमचे नुस्तेकार भाव आहा, तेंच्या खातीर आमकां नुस्तें मेळटा आनी आमी गोंयकार ते रुचीन नुस्तें खाता सारखे. सो हांव आशा धरता की निळकंठ हळर्णकर फिशरीज मिनिस्टर तूं तांकां सपोर्ट करतलो आनी हे जे तेंचे प्रॉब्लेम आहा ते पर्मनंटली सॉल्व करतलो म्हणून.